प्राचीन काळाचे पयले सातळे बुधवार. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान, अध्याय 11 वळी 29 ते 32. लोकांची उरपोज जेजू भोवतणी वाडत वेताली. तेन्ना ताणें म्हटलें, ही खरेंच नुस्ती पिणका, ती खुना मागता, पण जोनासाचे खुने बगर दुसरी खुना तिका मेळची ना. निनिवेच्या लोकांक जोनास एक खुना जावन गेलो, तसोच मनशाचो पूत हे पिणकेक एक खुना जातलो. दखिणीची राणी जट्टीच्या दिसा हे पिणके बराबर उठतली आनी हिचेर कास्तीचे फरमोण मारतली, कित्याक ती पृथ्वीचे शिमेतावन सालोमोवाची जानवां आयकूंक आयली. पूण पळयात, सालोमोवा परस व्हडलो एकलो हांगा आसा. निनिवेचो लोक जट्टेच्या दिसा हे पिणके बराबर उठतलो आनी हिचेर कास्तीचे फरमोण मारतलो, कित्याक जोनासाचो उपदेश आयकून तांणी प्राचित केले. पण पळयात, जोनासा परस व्हडलो कोण एकलो हांगा आसा. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखांडी तुका क्रिस्ता.